नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनात तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। म्हादयच्या मुद्द्याचेर गोंयची बाजू आसा घट न्यायालयांत आमकांच मेळटली जैत उदकां स्रोत मंत्री सुभाषान उक्तायलो विश्वास। दिल्लीत जाल्ल्या कथेत लिकर स्कॅमांतले सुमार 70 लाख रुपया रोख आम आदमी पक्षान गोंयांत प्रचार करपाक वापरल्यात भाजपाचो म्हणयारो सावियो रॉड्रिक्साचो आरोप। कांय बेजबाबदार म्हापशेकारांनी तार न्हंयेक केली कोयर उडोवन प्रदूषित, कोयर उडोवप्यांचेर कडक कारवाय जावची। अंजुना दर्यादेगे वयली 16 बेकायदेशीर शॅक्स गोंय पर्यटनान मोडून उडयत केली खर कारवाय। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केल्या पयल्या ग्रीन शाळेचे उक्तावण। उच्च दर्जाचो साधन सुविधा आशिल्ली ही गोंयांतली पयली शाळा। आनी वास्कोत आशिल्ल्या केंद्रीय कामगार आयुक्ताचे कार्यालयाची जाल्या सामकी जवतिकाय, बिल्डिंग बाबत परिस्थिती। म्हादयचें उदक घोडोवपाक आमचो खर विरोध आसा। देखून रान पर्यावरण आनी हेर संबंधीत खात्यांक आमी म्हादयचें उदक घुडावन व्हरपाच्या प्रकाराचेर हरकत नोंदयल्या, अशें उदकां स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता। म्हादय उदका वादाचेर न्यायालयांत गोंयची बाजू चड घट आसा, ताका लागून गोंयाक जैत मेळपाची चड संद आशिल्ल्याचें शिरोडकार सांगता। आमचे ताका आक्षेप आसा। वी ऑब्जेक्ट फॉर डायवर्शन वोट आनी त्यामुळे आमी सरकारी दरबारी जितली म्हणून खाती लागतात, ते मागीर MOEF आसूं, फॉरेस्ट आसूं, एनवायरमेंट आसूं, त्या सगळ्या कडेन आमी आमचें जें कितें ऑब्जेक्शन आसा तें नोंदिल्लें आसा, रजिस्टर केल्लें आसा। त्या बरोबर कोर्टांत आमची बाजू जी आसा पळय ती बरी पद्दतीन आमचे जे कावन्सिल्स आसात, एडवोकेट्स वगैरे, ताणें सगळ्यांनी बरी पद्दतीन मांडिल्लें आसा। जेन्ना हियरिंगाक सुप्रीम कोर्टाक केस येतली, सादारणशी म्हाका दिसता 12-13 अशी डेट आयिल्ली म्हाका तो 13 सुमार, तर ते हियरिंगाक जेन्ना येतली पळय न्ही, तेन्ना गोंयांत आनी गोंय सरकाराक जिखपाची चड संद आसा। दिल्लीत जाल्ल्या कथेक लिकर स्कॅमांतले सुमार 70 लाख रुपया रोख आम आदमी पक्षान गोंयांत प्रचार करपाक वापरल्यात, अशी खबर ईडीन आपल्या चार्जशीटांत दाखल केल्या। हाचे विशीं गोंयच्या आपाच्या आमदारांनी तशेंच हेर फुडाऱ्यांनी स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी भाजपाचो म्हणयारो सावियो रॉड्रिक्सान केल्या। जाल्यार हे सगळे बिन बुडाचे आरोप आसात आनी हो घोटाळो जर जावकूच ना जाल्यार ताचो पयसो गोंयांत वापरपाचो प्रश्नच उप्रासना, अशी जाप आम आदमी पक्षाचो गोंयचो मुखेली अमित पालेकारान दिल्या। Enforcement Directorate investigating the Delhi liquor scam in its charge sheet has revealed some very shocking information. It has stated that the money generated out of the Delhi liquor scam has been utilized for election campaigning in Goa. This was revealed to the ED by communications in charge of the Aam Aadmi Party, Vijay Nair, who is also one of the main accused in the Delhi liquor scam. Vijay Nair has told the ED that rupees 70 lakhs has been paid in cash to volunteers doing surveys in Goa. It has also been revealed to the ED that 100 crores has been received in kickbacks as a part of the Delhi liquor scam. My question to the AAP MLAs, Venzi Vegas and Cruz Silva, and the rest of the members of the Aam Aadmi Party in Goa: has any money been received for election campaigning from Vijay Nair for the Goa election campaign of AAP? They need to tell the people of Goa the truth. पहिली म्हणजे जी चार्जशीट सप्लिमेंटरी फायल जाल्या, स्कॅम जे ते म्हणटा तो पयलीं 1000 कोटी वयल्यान 100 कोटी आनी मागीर झिरोचेर आयलो। आज तांणी एक फेक चार्जशीट फायल केल्या आनी तातूंतल्यान ते म्हणटा की तातलो स्कॅमाचो पयसो गोंयांत युटिलायज जालो आनी प्रूफ कांय ना। चार्जशीट आमी पळयल्या,
चार्जशीट डिफेंड करपाक आमचे लिडर कोर्टांत वतले. कोर्टांचेर आमचो भयंकर फेथ आसा, ज्युडिशरीचेर आमचो फेथ आसा. वी वील फेस दीस ट्रायल, आर लिडर्स वील फेस दीस ट्रायल. 1 रुपया खंयचो स्कॅम नाशिल्लो तेन्ना गोंयांत ताजो 1 रुपया यूज करपाचो प्रश्नच ना. जेन्ना भारतांत एक व्हडलो स्कॅम आज जेन्ना भायर सरला अदानीचो आनी SBI आनी इन्स्टिट्यूट्स लायक LIC इज इनवॉल्व, फंडींग इज इनवॉल्व, लोकांचे पयशे गेल्यात इन शेअर्स ऑफ अदानी एज वेल एज अदर्स. द वे गव्हर्मेंट हॅज रिस्पॉन्डेड इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. आज BJPन खंयच कांय उतर काडूना. आमचो गोंयचो BJPचो प्रेजिडेंट जेन्ना स्कॅमा बद्दल उलयता तेन्ना गोंयची स्कॅमां जितली आसा, गोंयच्या भायर जितली स्कॅम आसा ताजेर अजून पर्यंत ताणें आवाज काडूना. पणजे स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट स्कॅम आसा, तांचे लिडर्स आज ज्या काँग्रेस सोडून BJPन गेल्या तांकां विकत कशे घेतले ती स्कॅमां आसा. ते पयशे खंयच्यान आयली, ह्या स्कॅमांतल्यान हे पयशे आयिल्ले आसा. त्या बद्दल म्हाका दिसता प्रेजिडेंटान उलोवपाची गरज आसा. तेन्ना EDचो जो चार्जशीट आसा, वी वील फेस ट्रायल, आर लिडर्स वील फेस ट्रायल. देर इज नथींग टू वरी अबाउट इट एब्सोल्युटली, बिकॉज खंयच स्केलेटन्स ना क्लॉजेटान, खंयच कांय वायट ना, कांयच तांकां मेळूना. फाटले 4-5 म्हयने ते गोंयान भोंवताले. ते सगळ्या हांगाचे जे वॉलंटियर्स आसा तांकां आपयले, हांगा एजन्सीज आसा तांकां आपयले, तांकां फोर्स करपाक तांणी प्रयत्न केलो की तुमी फोटींग स्टेटमेंट दिया. कोणीच कांय स्टेटमेंट दिवना. तेन्ना ही जी चार्जशीट जी फेक जी केल्या तांणी तयार, ती ज्या वेळ येतलो तेन्ना कोर्टान उगडी पडटली. हाजे बद्दल दुमत आसपा जायना. म्हापसा तारेर वाठारांत न्हंयच्या धडेर कोयराचें ठीक पडल्यान हो कोयर गणपती विसर्जनाच्या सुवातेर हाडून उडयतात. तशेंच चवथीचे 4 दीस ही सुवात नितळ आसता, उपरांत कोयराच्यो राशीच राशी आसतात, अशें थळाव्या नागरिकांचें म्हणणें आसा. हे कोयर न्हंयच्या धडेर आशिल्ल्यान व्हांवून दर्यांत वता. तारीर ह्या कोयराक लागून वातावरण दुशीत जाता. थळाव्या पंचायतीन लक्ष दिवन हो कोयर नितळ करचो अशी मागणी थळावे करपाक लागल्या. ते कितें आतां हांगासर कोणाचो कचरो म्युन्सिपाल्टी काय पंचायत कांय समजना. प्रत्येक जाण हाडून हांगा उडयतात आनी ऑथॉरिटी पळय कोण आहा ते उखलिना. म्हणून हांगासर दाळ जालो, दीक जालो सगळो. टायम जायना. म्हाका दिसता आतां 15 दीस काय म्हयनो तरी जालो म्हयनो. आनी थोडो इतलो कचरो मागीर तो दर्यान वयता. कोणाचेर ना जाल्यार म्युन्सिपाल्टी म्हणटा, पंचायत दिसता पंचायत म्हणटा, कांय समजना. काय बरो स्पॉट आसा न्ही इतले हांगासर देवाचे गणपतीचे हें आसतना आनी हांगासर टायमार मातशें साफ जाता इतलेंच. ते 10-12 दीस अनंत चतुर्थी जायसर साफ आसता. मागीर परत आयलें कचरो पळय उखलाप जायना न्हू, तो फाटसून मागीर डीक जालो की ना, ताका मागीर ते उदक कोणी घालता, कोण गोरवांक येतात कोण येता ते उदक घालतात, मागीर सगळो हळशीक आहा. शुक्रारा हणजुणा दर्यादेगे वयली बेकायदेशीर शॅक्स गोंय पर्यटन खात्याच्या आदेशा वयल्यान माती भरवण केली. 275 बेकायदेशीर बांदकामां संबंदीत हणजुणा पंचायतीन पयलींच उच्च न्यायालयांत प्रतिज्ञापत्र दाखल केल्ली. 45 बांदकामांची कागदपत्रां तपासल्या आनी तातूंतले 16 बांदकाम बेकायदेशीर थारल्या अशें पंचायतीन न्यायालयाक सांगले. देखून उच्च न्यायालयान बेकायदेशीर बांदकामां माती भरवण करपाचो आदेश दिला. फुडली सुनावणी 7 फेब्रुवारी मेरेन स्थगीत केल्या. कितें आसा, लास्ट सेप्टेंबर न्ही आमी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम हॅज ऑलरेडी इनिशिएटेड अ रिडिमार्केशन ऑफ ऑल द beaches in full of Goa to distinguish which is private property and which is government property. We had done this exercise 11 years back, but now what has happened is these stones which were put, demarcation stones, either some of them have been washed away because of the high tide, or some of the stones have been purposely removed and thrown off place. Now in the High Court suo motu PIL of 2022, High Court has directed that these 16 structures which are there at Anjuna Vagator, these restaurants or shacks or whatever, they have encroached on the beach. So based on that, we did an inspection in December and we identified these 16 structures where all the encroachment has taken place. And after that, just as a principles of natural justice, we served them a notice also. Actually, there is no need to serve any notice because it is encroachment on the beach, and beach doesn't involve any survey number. Beaches don't have any survey number. So
we serve them a notice on 13th of January and giving them 7 days time to remove all the encroachment by themselves. But some of them have already, now today we have come to do the demolition. Some of the encroachers have already removed the encroachment by themselves, but some of it is left. So whatever is left, we are the demolition is in process. राज्य तशेंच पुराय देशांतली ही पयली ग्रीन प्राथमीक शाळा जावन आसा. उच्च दर्जाची साधन सुविधा हांकां उपलब्ध आसतल्यो. तातूंत फुडल्या वर्सा सावन नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी लेगीत लागू करपाच्यो आसात अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. विठ्ठलापूर कारापूरची सरकारी मुळावे शाळेच्या नव्या इमारतीचें उक्तावण केले उपरांत मुख्यमंत्री मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार मयेचे आमदार प्रेमीण शेट, शिक्षण खात्याचे संचालक शैलेश झिंगडे, थळावे सरपंच दत्तप्रसाद खारकांडे, जिल्लो पंचायत बांगडी महेश सावंत, GSIDCचे व्यवस्थापकीय संचालक हरीश अडकोणकर हाजीर आशिल्ले. देवींचा आशीर्वाद श्री सरस्वती देवींचा आशीर्वाद घेतल्यानंतर दीप ज्योती परम ज्योती दीप पुराय गोयात न्ही पुराय देशात अशा पद्धतीची सरकारी प्राथमिक शाळा दुसरी ना हे सामकें काळ्या दगडावरची रेश आसा. फक्त फाटल्या 15 दिसांक 3 शाळा इनॉग्रेट केल्यो. एक स्वतंत्र सैनिक जगन्नाथराव जोशी सरकारी प्राथमिक शाळा हरवळे, ही शाळा ज्यांच्यांनी पळोवंक ना तेंच्यांनी वचून पळयात, हावजिंग बोर्डात आसा. थोडोसो कोविडा खातीर उशीर जालो, बट बऱ्यांतली बरी बिल्डींग आमी तुमकां दिवपाक शकले, ह्या बद्दल म्हाका प्राऊड फील जाता. आमी सगळ्यात हायेस्ट पटसंख्या असलेली ही शाळा इन फ्युचर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी रन करपी परत ही बऱ्यांतली बरी शाळा आसतली. फुडल्या वर्साच्यान नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट हांगासल्यान खूब बऱ्या पद्दतीन जातली. पळयात वास्कोच्या कामगार मंत्रालयाची ही अवतिकाय. कितलीशींच वर्सां जाली ह्या कामगार मंत्रालयाच्या इमारतीची दुरुस्ती करूंक ना. देखून भितर आशिल्लें सामान आतां इबाडलां. इमारतीन कर्मचाऱ्यां खातीर आशिल्लें फॅन आतां मोडल्या. इतलेंच न्हय तर इमारतीचें छप्पर लेगीत कोसळपाक लागलां. देखून हातूंत काम करपी कर्मचाऱ्यांक तांचे आतां धोको निर्माण जाला. तेन्ना सरकारान हातूंत लक्ष घालपाची गरज आसा. तशेंच वास्कोचे आमदारान ह्या कामगार मंत्रालयाची पळोवणी करची अशी मागणी समाज वावुरपी शंकर पोळशीन केल्या. जस्ट आम्ही आता पळयलां मिनिस्ट्री ऑफ लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटाचें ऑफिस तें आनी ज्या पद्दतीन तें ऑफिस आहा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें ऑफिस लेबर कमिशनर. अरे म्हाका एक सांग, आता ह्या परिस्थितीन तुमी स्टाफांक थंय भितून बसयता आनी म्हाजे कडेन खूब लोक येवन सांगून गेले की तेजें मातशें इन्स्पेक्शन कर पळय म्हणून. कित्याक सांग, ती खंयच्या टायमार पडात ती सांगूंक शकना कितें. आनी आयज जे तूं पयले सरये बिरये बीन सगळे भायर सरलेले आहा, खंयच्या टायमार लोक जर भितून आसा कोणाक जर सपोज कॉलेज जर जाली सपोज जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता अशें वास्कोन इतलेशे बिल्डिंगी आहा जेंचे स्लॅब बीन फाटीं कोसळलेले आनी ते ऑन प्रायोरिटी बेजीस तेंचें इन्स्पेक्शन करून ते डेमोलिश करपाची गरज आहा. कित्याक तुमी लोकांची लायफ रिस्काचेर घालूंक शकना. कितें आतां खंयच्याय टायमार ती पडोवंक शकता. हेची दखल घेवपाक जाय सरकारान. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची ऑफिसां अशी रे, अरे तांकां शिफ्ट करा मरे तांकां आनी खंय तरी बरें नव्या बिल्डींग कितलेशे न्यू प्रोजेक्ट येता मरे तितून घाला मरे तांकां. अशी लोकांची लायफ रिस्काचेर हें करूं नाका. आनी हांव मागता आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा कडेन अशे जे पथेटीक कंडिशनान जे ऑफिसीस आहात न्हू, जे बिल्डिंगेनी आहा न्हू ऑफिसीस, ती काडा आनी तांकां शिफ्ट करा म्हणून. लोकांच्या गव्हर्मेंट सर्वंटांच्या लायफा वांगडा खेळो नाका. कितें तुमी पयशे करपाक बसल्या थंयसर हे दिसून येता, तुमकां लोकांच्या लायफाचें पडोवंक ना. कळ्ळें तुका. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या लोकल MLA कडेन, तूं स्वता यो आनी इन्स्पेक्शन कर. हें आय नो की ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें हें, पूण तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडले कारणान वास्को पडटा हें. तूं इन्स्पेक्शन करपाची गरज आहा. लेबर कमिशनर ऑफिस, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट कितें, आनी एक सरकाराक लेटर बरय की ह्या हितूनसून ते ऑफिस जे आहा ते शिफ्ट करून दुसऱ्या बिल्डिंगेन हाडपाचें म्हणून. तांकां लोकांच्या लायफा बरोबर खेळो नाका. आनी अशे जे बिल्डिंगी आहा पथेटीक कंडिशनान ते डेमोलिश करपाचें म्हणून मागता. देव बरें करूं.
पर्यटन खात्याक येणावळ मेळपी वेगवेगळ्या प्रकल्पाविशीं शुक्रारा म्हत्वाचे थाराव जाल्यात. हातूंत क्रूज ट्युरिझम, आग्वाद, डिजिटल लायब्ररी, वेगवेगळ्या पर्यटन थळांचे पार्किंग वेवस्था, शौचालयाची वेवस्था तशेंच पर्यटनाच्या हेर जाळवणदारांकडेन उलोवप जालें अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. There was a new boat which has been started, which was to start operations during COVID time. जवळजवळ 4 वर्षां झाली. That boat is undergoing various construction part. Day to time they have been changing on dates. So they have been told to give a final date so that they can start operating. Digital museum at Agwad which we want to start. So giving more touristic experiences. तांकां presentation मागिल्लें ते presentation घेतलां. So overall just to give a feel of what infrastructure in terms of things which are to be started. O&M partners who need to start operations, they have been on board for it but has been delayed. त्यांचे issues clear करून घेतले मी last 8 महिन्यान with the help of the chief secretary and ताणी बेगीन start करून so that revenue also starts coming to Goa Tourism Development Corporation आणि to the government is what I think we have deliberated and chairman I think has taken this whole agenda well and we look forward to this type of cooperative talks with along with the one particular family Muntashi to see that tourism goes and achieves the milestone that we have put in the visionary document of tourism under Dr. Pramod Sawant and in tune with the thought process of our Prime Minister. आज आमचे गोवा हात जे आमी उलयता इज इन ट्यून विथ ऑलरेडी द युनिटी मॉल कन्सेप्ट तो गोवा हाताचेरूय आमी आज फुडें व्हरपाक थंय कितें उरलां ताजेरूय आमी डिस्कस करून घेतला. सो ऑल थिंग्स आर इन ट्यून. आय थिंक येता ते दिसांनी खुबशे न्यूज ऑन टुरिझम सेक्टर येत रावतल्यो in terms of new tourism services, in terms of infrastructure, in terms of other partners coming and starting new services which will also create a revenue model for the tourism department. एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाच्या महोत्सवाचे फ्लॅग ऑफ करपाची कार्यावळ शुक्रारा जाली. 10 ते 12 या काळात हो महोत्सव पणजे कांपाल एसएसजी मैदानाचेर जातलो. ह्या वेळार नुस्तेमारी वेवसायांतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर म्हायती दिवपी कार्यावळी गोंय नुस्तेमार खात्यान आयोजीत केल्यात. गोंयच्या नुस्तेमारी मळाक उर्बा दिवपा खातीर ह्या महोत्सवाचें आयोजन केलां अशी म्हायती नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिल्या. फिश फेस्टिवल आम्ही 10, 11, 12 फेब्रुवारी करतले आणि जो आमचो गोंयचो रिच कल्चर फिशाचो नुस्त्याचो आणि आमचो ऑब्वियसली आमचो कल्चर स्वभाव हे सगळे जे आमचे रिच आहे पळोवपा खातीर आमी दवरता आणि ह्या खातीर आमचे कडेन aqua फिश हे आसतले तेज्या बरोबर फ्रेश फिश पॉन्ड्स आसतले बाकी गेम्स भुरग्यांक कल्चरल प्रोग्राम हे सगळे दवरतले. तेज्या बरोबर मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे फिश फार्मरांक जे आनी इंडस्ट्रियलिस्ट एंटरप्रेन्युअर आहा तांकां आमच्या डिपार्टमेंटान बरे तज्ञज्ञान सायंटिस्ट जे संबंध देशाचे जे युनिव्हर्सिटीचे प्रोफेसर्स PhD बीन केल्ले हे बऱ्यापैकी उपलब्ध आसतले जेणे करून ह्या सगळ्या धंदेकारांक ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक फार्मरांक बऱ्यापैकी गायड करतले आणि जी आमची नैसर्गिक संपत्ती आसा तेज्या बरोबरच नवे टेक्नॉलॉजीन आनी नव्या आता तरेतरेचे प्रयोगान जास्तीत जास्त कशे फिश मार्केटाक आमी हाडटले हे चड विचार आसतले आनी ह्या खातीर हे सगळे मेन उद्देश आहा तो नवीन नवीन एंटरप्रेन्युअर्स प्रमोट करपाक आणि फिश कल्चर आसूं मसल कल्चर आसूं क्रॅब कल्चर आसूं ह्या सगळ्या धंद्यांक मोठ्या प्रमाणान लोकांनी येवपाक जाय जेणे करून डिपार्टमेंटान सरकाराचो उद्देश आहा की हे बरें इनकम स्टेटीक आनी गोंयच्या लोकांक उत्पन्न जावचें आर्थीक बळ वाडचें आर्थीक परिस्थिती वाडची हेचे आयोजीत करता.
म्हापसा स्टेट बँकेच्या लॉबींतल्यान पयशे चोरपी एका चोराक म्हापसा पुलिशेन शुक्रारा अटक केल्या. राजेश बेहरा हो मूळ ओडिसाचो राबितो करपी. ह्या गुन्यांवकारान ह्यान पयलीं लेगीत अश्यो चोरयो केल्यात अशें तांणी मान्य केल्ल्याची माहिती पुलीस उप अधीक्षक जिवबा दळवी हांणी दिल्या. बँके कडल्यान कागाळ आयले उपरांत पुलिशेन ही कारवाय केल्या. जाल्यार चोरा कडल्यान 2000 रुपया जप्त केल्या. ह्या विशीं फुडलो तपास सुरू आसा. Today we have arrested one person by name Rajesh Behera. He is of Orissa. Here we have received a complaint from the State Bank of India informing that the customers who is going to ATM machines to deposit a cash, when the person is depositing cash, that time this person is seen around and he is diverting the attention of the depositor and he is pressing cancel button. Depositor feels that his transaction is over and then he leaves. Then he has to stole away that cash which is there in the box of the depositors of the ATM machine. So we have kept the surveillance outside the bank and today we have successfully arrested said person and he has confessed to his crime. And we are investigating into it and we wrote to the bank how much is the less cash found in the deposit amount. So far we have recovered 2000 rupees from his possession and it is small amount he used to do that. If 5,000 depositor he used to cancel. जो poor people or who are less educated people, diversion of attention is very easy. So he used to divert attention, press cancel. He thinks the transaction is over. He used to go out, that depositor, and then he used to take away the money. ब्रेस्तारा औशल शिवोली क्षेत्रपाल देवळाच्या वाडदिसा निमतान देवाची पालखी गांवभर भोंवडयली. तशेंच वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. दनपारा गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी शृंगार करून देवळा कडेन जोडपें पेटयलें. उपरांत आरती आनी महाप्रसाद जालो. केळ्यांचे घड फुलांनी रोशनाय घालून संबंद देवूळ तशेंच भोंवतणचो वाठार सुंदर तरेन सजयल्लो आनी रातच्या वेळार ऑर्केस्ट्रा जालो.
सांतिनेज खाडी कोयरान भरिल्ली दिश्टी पडटाली. थर्मोकॉल प्लास्टीक बाटल्यो ह्यो खाडीत उफेताना दिश्टी पडटाल्यो. पूण ह्या खाडयेन आतां बेसबरी साळकां फुल्ल्या. आतां ह्या खाडीक एक वेगळें नवें रूप आयिल्लें पळोवपाक मेळटा. फाटल्या कांय वर्सां सावन सुरू आशिल्ल्या लाडली लक्ष्मी येवजणेचो लाव गोंयांतल्या कितल्याशाच चलयांनी घेतला. कोरोना महामारीक लागून कांय लोकांक ह्या येवजणेचो लाव जावंक ना. देखून अर्दकुटी उरिल्लीं हे येवजणेचो लाव बेगोबेग पुराय करपाचे यत्न करतली अशें आश्वासन पर्येची आमदार देवया राणीन दिलें. शुक्रारा सकाळीं पर्य आनी वाळपय मतदारसंघांतल्या लाडली लक्ष्मी लावार्थ्यांक मंजूर पत्रांचें वांटप केल्या उपरांत ती उलयताली. आज आम्ही आमचे लाडली लक्ष्मीचे स्किमीचे ऑर्डरी आमच्या 220 लोकांक आज पावयल्यो आनी ह्यो पेंडींग ऑर्डरी आशिल्ल्यो कोवीड काळा खातीर मातच्यो पेंडींग उरिल्ल्यो त्यो आज आमचे 220 लोकांक आज आमच्या वाळपय आनी पर्या मतदारसंघाच्या दोनूय भागाच्या लोकांक आज 220 ऑर्डरी आमी पावयल्या. आनी ही जी स्कीम आशिल्ली आमच्या भारतीय जनता पार्टीन ही स्कीम सुरू केल्ली. आमचे जे माजी आमचे मुख्यमंत्री आशिल्ले लेटशी परिकरजी तांणी ही स्कीम सुरू केल्ली आमचे चलया भुरग्यां खातीर. 18 वर्सांचे वयर ज्यो चलयो लग्न जातल्यो तांकां ते लग्ना टायमार हे पयशे पावोवपाचे म्हणून आनी ते आतां आज प्रत्येकाक ते चलयांक आज 1 लाख तांच्या अकावंटान मेळिल्ले आसा. सो ही खूब खोशयेची गोश्ट की आमचें सरकाराचें काम जें आसा आमी चालूच दवरता आनी जे कितें इतले कोविडाच्या टायमार पसून इतले त्रास आसून पसून आमी जाता तितले बेगीन ह्यो ऑर्डरी पास करून आज सगळ्याच्या हातान त्यो आज ऑर्डरी पाविल्ल्यो आसा. आनी अशेंच करून आमी बॅच वायज जाता तितले आमचे लोकांचे जे पेंडींग आसात ते आमी क्लियर करपाचे प्रयत्न आसतलो आमचो. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.